गोवा गोवा गोंयकारांचे गोवा गोंयची कोंकणी भाशेचे गोवा गोंयकारांचे गोवा आमी सदांच सांबाळटले लावडर गोवा गोवा गोंयकारांचे गोवा गोंयची कोंकणी भाशेचे गोवा दायज गोंयकारांचे गोवा आमी सदांच सांबाळटले वचून गोवा गोवा गोंयकारांचे गोवा. पूण हो ही चळवळ सदांच आमच्या काळजान मनान आसली, आमच्या मागण्यान आसली आनी आज आमकां दिसले हे चळवळीक आमचो सांगात दिवंक टू शो आवर सॉलिडॅरिटी. कित्याक जायत देवान आमकां काय बरी सृश्टी दिल्या, झाडां पेडां तांची फळां आनी हाचे प्रमाणे वी आर गेटिंग डिफायन्ड. जी फळां हांगासर जाता ती दुसरे कोणी जायना जायत, पूण ह्या फळां वरवीं ह्या रुखां वरवीं आमचें जिवीत आमी जियेता. दिस इज आवर आयडेंटिटी. वी लिव विथ द नेचर. सृश्टी बरोबर आमी जियेता आनी ही सृश्टी पाड केली जाल्यार आमचेय पाड जातली. हांवें सांगपाची गरज ना, हांगासर कितले प्रोजेक्ट घेतले पळय ती ताचे वरवीं आमच्या गांवच्या भाव भयणांक दे विल बी डिस्प्लेस्ड काडून उडयतले. तांचो फुडार कितें, तांच्या भुरग्यांचो फुडार कितें. ज्यो हांगासर विलास येतल्यो आमचे निसंटण करून ह्यो विलास गोंयकारांक न्हय, ह्यो विलास गोंयकारांक न्हय, हे सगळें जातलें पळय तें गोंयकारांक न्हय, हे जातलें फकत भायल्या लोकांक, दिल्लीच्या लोकांक, पयशे आसा पळय तांचे लागीं. ह्या खातीर आमी खराय निशेध मारुया आनी हे स्क्रॅप कर म्हणून सरकाराक आमी थांबोवन आसतना बेजार करून हाचेर जोईत आमी मेळून घेवया. जे परी आमच्या तरणाट्यांनी हे जोईत मेळून घेतले काल पुढच्या दिसा, तेच भाशेन आमी जे एज्युकेशन हांगासर चलता ताचे वरवीं आमी एक दीस जोईतीवन जातले. आमकां नाका, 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 आमचें गोंय, आमचें गोंय, आमचें गोंय. मोठे संख्येन आमी हांगा एकठांय जाल्ले आसा आनी आमी जाणो देवान सृश्टी रचल्या, देवान स्वयं रचून आमकां दिलोले आसा आनी हे सृश्टीचो आख्या संवसाराचो दोनी एकलोच देव. हे देवान आमकां दिलोले आसा. आमी ताचे दोनी न्हय, आमी फकत कारभारी आनी कारभारी कसो आमची एक एकल्याची जबाबदारी. वी हॅव टू टेक केअर ऑफ द मदर. ताचो आमी सांबाळ करपाची गरज आसा. आमी दोनी जावन ताची दुसपट करपाची गरज ना. आमकां देवान सृश्टी दिलोली आसा. आमचे आदली पुर्वज हे सृश्टीचेर माय भयचेर रावून गेले आसात. आतांच्या काळार आमी जियेता. फुडें आनी पिळगा येवची आसा. आमी ह्या सदांकाळ संवसारान रावचे ना. एक ना एक दीस संवसार साडून वेतल्यो, पूण संवसार साडून वेता आसतना बरे कारभारी कशे आमी ही सृश्टी माय भूंय आमची सांबाळून दवरूंक जाय. कित्याक आमच्या जाणट्यांनी पुर्वजांनी ही सांबाळून माय भूंय सृश्टी आमकां दिलोली आसा. तांच्यांनी आपली जबाबदारी सांबाळलेली आसा. आयज ही आमी जबाबदारी सांबाळटा आसतना आमचे फुडले पिळगेक चिंतूंक जाय. आमच्या फाटल्यान संवसार कोबार जावचो ना. आमची फुडली पिळगा येवची आसा. तांकां ही सृश्टी आमचो संवसार समाज आमी सांबाळून दवरपाची गरज आसा. आनी ह्याच निमतान ह्या गांवांत आमी आयज आयलोली आसा. कित्याक हांगा सृश्टीचेर आक्रमण जालोलो आमी पळयता. गोवा गोवा गोंयकारांचे गोवा रुची कोंकणी भाशेचे
गोवा दायज भांगाराचे गोवा आम्ही सदा सांभाळचे गोवा गोवा गोंयकाराचे गोवा गोंयची कोंकणी भाशेचे गोवा दायज भांगाराचे गोवा आम्ही सदन सांभाळचे विवा गोवा आणि आमची कोणूच जात घेयना माग घेयना एक दीस येवन पळयना करिना आमी करपाचें आहा कितें आमी करचें ना कितें आहा आमच्या भुरग्या बाळांक कितें करचें आमी आतां हेच्या फुडें भुरग्या बाळांक तेंच्यांनी आपल्या भुरग्या बाळांक विकून खाल्ली सरकाराक सगळें मेळून घेवन विकून खाल्ली आमच्या भुरग्या बाळाक आमी विकचे ना आमचें हेच मैदान आमकां जाय आमकां आनी कांय नाका आमकां सुद्दां पयशे हांगा घेवन येयले ते सुद्दां आमी परत केले लोकांक आमकां नाका आमचें मैदान आमकां जाय आमच्या नेणट्या जाणट्यांनी दवरला ते आमचे भुरगे फुडें कितें करतले रस्त्यार भोंवते हे जाय तशे आरपार रस्ते करताना सगळ्या मैदानात सगळ्या गांवांनी फिरतले आमकां हांगा कांय दवरचें ना आमच्या पोरांनी दोंगराक घेवन वयचें पडटलें सगळें पायी बांदर घेवन वयचें पडटलें भायर खंय दवरल्या जाग्यार धरून आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका गोंय कोणाचें गोंय कोणाचें गोंय कोणाचें So we have to, as the youth, come forward and really show our support for our state because honestly the state is degrading. आमचें गोंय आतां हा कांय उरोंक ना. So please विनोदी सगळ्या तरणाट्यांक की हांगा येयात, सपोर्ट दाखयात, सॉलिडॅरिटी दाखयात आणि अगर हांगा तुमकां येवंक जायना, use social media please and spread this message. This is a huge project and it really needs coverage. Like, subscribe, and get notified.